Devasollo au puiskela, atatori lagi sorta, patkavato saityo tolla, atatori portunieta. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परिवार घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सरपोतलेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत येवन सदां सांगपार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपोतलेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. काकूटकारा बापा, प्राचिताची वाट आमी धरल्या, तेच वाटेन दोयेन तूं आमकां चलय. हे परी आमची कुडीची दोनमण खऱ्या प्राचिताच्या मनान आनी खालसाचे भक्तीन आमी आचारीशी कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, कांबर आसतना बोब मार, तुरतुरे सारको तुजो ताळो आयकून दी. म्हजे पोरचेक आपल्या गुन्यांव पळय, जाकोबाच्या घराण्यांक आपली पातकां ओळखून दी. आपूण सदांच कायद्यान चलपी आनी देवाची समूर सांबाळपी पोरसां जाल्ले परी दिसान दीस म्हज्या फाटल्यान येयात. म्हजी चाल ओळखूंक सोदात. म्हजे लागीं नितीचे कायदे मागात. देव लागीं आयलोलो पळोवंक ओत्रेकात. अशें म्हणटात, तूं आमचो उपास पळोवचो न्हय जाल्यार कित्याक म्हूण आमी उपास करचो? तूं परवा करिनाय जाल्यार कित्याक म्हूण आमी उणेपण भोगचें? पळया, तुमी उपास करतात तेन्ना तुमची खोशी तुमी पाळटात आनी सगळ्या तुमच्या रिणकारांक तुमी पिडापीड दितात. उपास करतात त्याच बरोबर तुमी झगडी आनी उसत करतात आनी दर्या नासतना दुर्बळांचेर तुमी मुठी मारतात. आयज पर्यंत तुमी केला तसलो उपास करून तुमच्या प्रार्थनाचो ताळो कधीच वयर स्वर्गार पावचो ना. मनशाक दीस भर दूख दिवन तुमी मानी भाशेन तकली भागोवन कोणाचेर आनी गोबराचेर आड पडून असलो उपास म्हाका आवडटा जायत असल्याक तुमी उपास आनी सर्वेस्पराक मानता तसलो दीस म्हणटात. सर्वेस्पर देवाचें उतर आयकात. म्हाका आवडटा तो उपास वेगळो. अनितीच्यो सांकल्यो मोडात आनी सोंसून असो तो भार पेल्यावेलो काडून उडयात. दुमाळू सोंसलेल्यान मेकळी करून सोडात आनी तांच्या कांदा वयली झूम मोडात. बुकेल्ल्यान तुमचो उंडो वांडून दियात. गरदान नासलेल्यान विराट दियात. विंगल्या मनशाक पांघरून दियात
आनी तुमच्या मास रोगताक सांडूंक नाका. तेन्ना फांट्या परी तुमचो उजवाड पडसुलतलो आनी तुमचे गाय रोखडेच पेकतले. तुमच्या फुड्यान तुमी प्रमाणीकपण वेतले आनी तुमचे फाटल्यान सर्वेस्पराची मोहिमा. तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो, हांव तुमचेशी हांगाच आसां. देवाचें उतर हें. जाबाब: काकूट करा देवा, काकूट करून दाखय. बोखणवाळ्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकाचे कोद्दून म्हाका नितळ तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर. म्हजो गुन्यांव खरोच आयज हांव वळखून घेता. तिरमोन घडून देवा, परतून तूं दी म्हाका. तुजे कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायपाक काडूं नाका. पाप्यांक तुज्यो वाटो शिकयतलो देवा. तुजे सोशी पातकी परतून येतले सायबा. तुजे सोडवणेचो म्हाका संतोश भोगू. उदार म्हणान म्हाका तूं थीर करून सांबाळ. तुमी चियेतल्यात जाल्यार बरें सोडात आनी वायट सोदात. आनी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसतलो. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माथी वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जुवावाचे शीस जेजू सरशें आयले आनी तांणी म्हळें, आमी आनी फारिसेव उपास करता, पूण तुजे शीस उपास करिनात ते कशें? आनी जेजून तांकां सांगलें, आपणा बरोबर न्हवरो आसो सोड. न्हवऱ्याचे पावणे दुखांत आसूंक जाय जाता जायत, पूण न्हवऱ्याक ताचे कून सोरशिलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ते उपास करतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयसाया आमकां सांगता, तुमी उपास करतात तेन्ना तुमीच खोशी, तुमचीच खोशी तुमी पाळटात. सगळ्या रिणकारांक पिडापीड दितात, जोगणी आनी उजोत करतात. गरज नासतना दुर्बळांचेर लुटी मारतात. आनी फुडें आयसाया प्रवादी म्हणटा, देव म्हणटा, म्हाका आवडटा तो उपास वेगळो. अनितीच्यो सांखळ्यो मोडा. दुमाळो सोंसलेल्यांक मेकळी करून सोडा. भुकेल्ल्यांक उंडो वांटून दियात. गोरदार नासलेल्यांक हिराट दियात. विंगड्या मनशांक पांघरून दियात. आयसाया आमकां सांगता, उपास करचे भाशेक आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय, एकामेकाची पर्वा करूंक जाय, एकामेकाक गरजेन पावूंक जाय. आनी जेजू आमकां आयच्या शुभ वर्तमानान सांगता, उपास करूंक वेळ आसा, पूण जेजूच्या सांगातान सदांच दादोशी आसूंक हें जावन आसा सगळ्यां परस बरें. त्या पासत आमी देवा लागीं मागुया.
आदार सदांच जेजूच्या सांगाता आसूंक आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांनो उंडो पेटयता पृथ्वीला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो सासनां देवाक जोय सासनां देवाक जोय सासनां देवाक जोय सासनां देवाक जोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांक सोरो पेटयता ताकवालेंदिरा मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन सासनां देवाक जोय सासनां देवाक जोय सासनां देवाक जोय सासनां देवाक जोय. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पोत्पितारा देवा बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र विचारवाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा प्राचीन काळाची दोडमणेची आमची बोली तुका भेटयता तिचे वरवीं आमची घालसां तुका मानता तसली कर आनी आमच्यो वायट मोंडावण्यो गमावूंक आमकां अदीक सुडसुडीत कर. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची घालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोत्पितारा आनी सासनाच्या देवा सत्काली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओकायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे कुडीक आमी दोन दिताना अगुणाचें तूं बोल मोडटाय आमची मनां उंच उबारताय वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सासनाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी थोर मोहिमा वखणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार बदल्या तुझ्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंचर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र ज्ञान धाडून निजणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन खोश मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत
पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा खोराक. Bhavataso good porgotuya Jesu melo Jesu chibonsa Jesu novian yetolo. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ईश्वरमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बाबा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बाबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेळ्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेळ्ळ्या समेस्तान तुजे परसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुसे तिच्या कोती सांगाता भाग्यवन धरून दिता आनी सोबकाली तुका मारावल्यान त्या सगळ्या मुक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्या जेसू सांगाता त्या जेसू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत बेदार बापा सोर बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोदबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत येवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखांत आनी आमच्या सोदबोंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरवाशानोत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्टार आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेताय आनी रासवत चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक येता. ती आमचे सोटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस
हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवेन घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावन केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. बाबा आमी तुजेर पातयेतां. आमकां सोडी नाकाय. वायटान आमचेर सोयत व्हरोंक केदींच निर्मी नाकाय. तुजेर हांव म्हजो आत्मो उबारतां. सोडपूत भितारा आनी खापूतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोळयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता. हांकां ओत्मीकोटाय फावो जावंक आमी मागतां. हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. कणबळ्या बापा, ह्या कोवीड भुतान तुवें आमकां वांटो दिलोय. ह्या काळार आमच्या पिडेस्तोत्म्यान तुका कुतीन दिताय तें ओकोत सुफळायेन घेवंक आमची मनां ओदिकायेतीन कोर. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्वोत पिता देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेसू मोगाळा, जेसू खाकुतीच्या बापाय तुंदो याळा राया वोड प्रीतीच्या पवित्र काळजा तुळास करतलोय. तुळास करतलोय. तूं आमचे दादोसपण सदां काळजांतलोय. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.